नमस्कार, आयज आमी ह्या वॉर्ड नंबर 2 तुये मुरमुसे ह्या गांवान आनी ह्या गांवान तुमकां खबर आसतलें लोकांची उदकाची समस्या कितें आसात. ह्या वाठारांत कमीत कमी 80 ते 90 घरां आसात ज्या घरांनी उदक पावना. कमीत कमी 1.5 ते 2 म्हयने जाल्ले आसा ह्या गांवान उदक पावना. जाणून घेवया हांगासर जे स्थानीक लोक आसात ते ह्या बद्दल कितें म्हणटात पळय ते. हांव साई प्रसाद कुबडे, गोंयकारपण न्यूज चॅनल. त्या जोडून कर तो ताका फाटीं आमी गेड्डू मरे ताका सांगलो तो तो गेद्द न्हू आमी जवळ जवळ 20 लोक गेद्द आनी तूं मागीर कोंकणीसून तुजी पळय ती ट्रान्सलेट करून तेन्ना गेले तेन्ना तो खंय येवपाक जाय. परिस्थिती गंभीर ना उदकाचो प्रॉब्लेमच आहा रे. काल खरा येवपाचो आसता काल ना. कितले दीस उदक येना तुमकां आतां? आता संपूर्ण एप्रिलान मार्चा पर्यंत सबंद सबंद मार्चान अशेंच आहा. संपूर्ण मार्चान एक दीस येता, दुसरे दीस येयनाच ना. पयलीं पयरे पयरे आतां पयऱ्यांनी 4-8 दीस दिवप जाले. चालूच आसा. आमकां कंटिन्यू पयरे केलेत, पयऱ्यांनी दितात न्हू, पण तो मिनिमम पिरियड त्या टायमार ते तितके दिवंक जाय न्हू. एक 3 तास तर 3 तास कंटिन्यू येयल्यार कोणाचो प्रॉब्लम नासता, पण तो 3 तास पाऊण तास आमकां उदक येता. जे एई कडेन तुमी कॉन्टॅक्ट केल्लो? हेचेर म्हाजे कडेन लेखी मी तांकां पर डे तेंचे कडेन मॅसेजी सुद्दां आसत. कितें फिडबॅक सांगलो तुमकां जे एई ना? करुया म्हूण सांगता, करूया म्हण सांगता तो. फक्त आस्वासनां दिता तुमकां? आश्वासना आणखी टँकर कळयना. टँकराचो प्रोविजन केला कितें तेंच्यांनी तुमकां? टँकराचे टँकर धाडटा म्हूण सांगतात, पण ते तशें जायना. टँकर खंय तरी आयज आयज म्हाका आतां टँकर धाडला, पण तो खंय चलता किंवा कितके ह्या कितके घरांक पाणी आहा न्हू तेच कारण फूल सबंद आसात न्हू, वर्स सबंद संपूर्ण उदका शिवाय आसा. घरान वापरपाचो टँकराचें उदक तुका सेपरेट धाडटा वा पिवपाचें सेपरेट अशें कितें सांगलो ना तुमकां? ना ना, अशें कांय ना. उदकच येयना, टँकर येयना आनी एकच कांयच ना. कॉमन टँकर. कितल्या घरान उदक येयना थंय? अरे बाबा, आतां जवळ जवळ 70-80 तरी आहा. 70-80 तरी आसतली. 90 घरांक सुमार आसा. टोटल 90 घरांक उदक येयना. प्रायवेट टँकर टँकर हाडटा आमी, टँकर एक प्रायवेट हाडले जाल्यार कितलेशे टँकर हाडलेले आहा. तुमचो तळी आहा थंय टाकी आहा, तेका ते बांय आहा बऱ्या पैकी, तेका भरपूर उदक आहा, ते उदक पावना तुमकां. 14 पंप दीस सदींच. झाले, आता 14 दीस जाले तो पंप बिगाडला आणि मी 14 दीस फॉलोअप करता, पण तो पंप हे सारको दुरुस्ती करा म्हणून, पण तेचेर अजून कांयच तेचेर हे ना. जे एन इन्स्पेक्शन करता बीन अशें कितें सांगलां येवन? केलें सुद्दां तेंच्यांनी. इन्स्पेक्शन केलें येवन? केलें, येवन सुद्दां केलां. फॉलोअप काय ना? फॉलोअप म्हणजे हेच गोष्ट. पाणी येयना आमकां. 2 दीस मोर्चा येयलो, 2 दीस उदक येता, 2 पयरे बरे उदक येता, परत तेचेर प्रोविजन काहीतरी ते बाबा पंप बिगाडटा जाल्यार त्या पंपाचेर काहीतरी नवीन दुसरो स्पेर हाडून दवरपाक जावो किंवा त्या गोष्टीचेर खंय तरी बाबा कित्याक पंप वयता हेचेरय खंय तरी लक्ष दवरूंक जावो न्हू. हे कोणचे ते वरिश्ठ ते अधिकारी आहात तेंच्यांनीच खंय तरी तेचेर लक्ष दवरूंक जाय न्हू. म्हयन्यापासून आमकां उदक कमी आहा. आमी कितले फावटी आमी प्रायवेट टँकर हाडले, हेंकां कंप्लेन केली जाल्यार कांय लक्ष दिनात ना ते. आनी कितें ही आमची भांडी, आमकां पाणी येयना ते आमी फटीन बी सांगिना. ही सगळी भांडी आमची रिकामी आहात आतां. आनी वयर जावन आमी कंप्लेन केली, कोण दखल घेयना काय ना. नवीन आमदारा कडेन बी सांगल्यात? अजून कॉन्टॅक्ट चालू. अजून कॉन्टॅक्ट करूंक ना. आनी तोय अजून तोंड दाखोवंक ना तेणी. 20 वर्सां आमी हांगासर काडटात, सामके पाण्या साठी तळतळाट भोगतात. सगळे सांगले, ह्या पंचांक सांगले, आमदारांक सांगले, मंत्र्यांक सांगले. आमचो पार्सेकार सर येयलो, पार्सेकारान सांगले येदी मोठी लायन घालती म्हणून सांगले आमकां, घातली, पण त्या लायनीन पाणीच ना जाल्यार लायन घालून कितें फायदो आहा? तें खरें आहा, तेणी तेणी आपले प्रयत्न केल्ले, पण आमी तांकां सांगलें की कितें हांगा मोठी लायन घालून कांयच फायदो ना. मोठ्या लायनीन मोठा पाणी जाय, बांयक पाणी आसा, तांडेलाक पाणी आसा सकल, आनी एक हें आहा हांगा एक टाकी आसा, ते टाकयेक पाणी आहा. आनी सदांच सांगतात काय आमकां आमच्या नळा ताका पावना. पावना. टाकयेक म्हणटा रातचें सोडटा, दिसाचें सोडटा, केन्नाय सोडटा. लोक सकाळचे थोडे वयता कामाक, पाणी येयलें तांकां कांयच ना, फूस पाणी येता. तर दुसरी हांगा एक टँक आसा, त्या टँकाचें पाणी चडया म्हटल्यारय आयकना. अशें करून आमकां अशें सामकें हे करता, त्रास करता. आतां 8 दीस जाले तुमी आमच्या घरा कडेन येयात. म्हाजी 8 हजाराची टँक आसा, तितूंत जर एक थेंब पाणी आसा जाल्यार तुमकां सांगता आयकता आत्ताची गजाल. मे म्हयनो लागीं पावलेलो आसा, गरमेचे दीस वाडलेले आसा. जर तुमकां अशेंच आतां उदक येयना जाल्यार फुडलें तुमचें पावल कितें आसतलें? हांव सोडचो पडटलो. सोडचो पडटलो जाल्यार खंयच्या वतान दुसऱ्या बिराडे वचून रावचें पडटलें. सदांच जर नाल्यार करतो ताका एक पर्याय आहा. डेली आमकां टँकरान हाडून पुरवत ना. हांवें टँकर हाडला 8 दिसां पयलीं, तो सगळो सोंपलो. कारण 8 दिसां पयलीं 8,000 ते पाणी हाडलें जाल्यार 8 दिसांत ते सोंपले. कित्याक सोंपले? 8 दिसान जर काय प्रगती जावंक ना जाल्यार आमी मोर्चा काडटली मोर्चा सगळी. काडटले. आमी बरें हो प्रश्न आसा, जेवणाक जाय जाल्यार पाणी ना आसा. आज सांगा परवा. आं, दुसरी गोश्ट, आमकां हांगा पयरे आसात. आज आयले पयऱ्यान सुद्दां फाल्यां सारकें ना, येना. फाल्यां जर चुकलें जाल्यार परवा ना, परवा जर चुकलें मातशें येता, परत 4-5 दीस पाणीच नासता. आज परिस्थिती तशी आहा, तशी पयरो आहा. आसलो, काल पयरो आसलो, काल येवंक ना, आयजूय ना, फाल्यां येयलें जाल्यार कळ्ळें ना. तुमी आतां सगळ्यांचे मस्ते मातशें टँक चॅक करा आनी ते जर टँक चॅक करीत जाल्यार एक्च्युअल परिस्थिती काय आहा ती तुमकां कळटली हांगा. काल खरा येवपा जाता, काल ना, पयर पयर.